दिवचलच्या सिया कॉम्प्लेक्सातल्या पहिल्या फ्लोरा वयल्या एका फ्लॅटान उजो लागलो। फ्लॅटात कोण नासलो, देखून जिवितहानी जाली ना, पण खाट, कपाटांतल्यो वस्तू आणि घरगुती वापराच्या वस्तूंचो लासून गोबर जालो। संतोष सुतार ह्या फ्लॅटात भाड्यान रावता। शेनवारा सकाळची गजाल 7:30 सुमार देवाक दिवो लावन दोगांय कामाक गेली। एका वरा उपरांत शेजाऱ्यांनी त्यांच्या फ्लॅटांतल्यान धुंवर येता अशें सांगलें। फायर फायटरांक कळयतकच रोखडी टीम थंय पावली। धुंवर चड आसल्या कारणान बरोच वेळ लागलो उजो पालोवपाक। एकूण 20 लाखांचें लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा। हांगा धुंवर येता चिकल उडपी दिवन वॅज रेस्टॉरंटाचे कडेन एक उजो लागला आनी आमी रोखडेच टर्न आवट केलो भितरचो। हांगा येता जाल्यार डोर ओपन आसले, रोखडेच आमी स्टार्ट केलें फायर फायटींग आनी उजो इतलो वाडलो की त्या कारणान आमकां दुसरी गाडी हाडची पडली। ताचे लॉस अरावंड भांगार थोडे जाला तेचे आनी कॅश कितें 1 लाख एज पर ओनर स्टेटमेंट कितें आनी जळा कितें भेटून कितें शॉर्ट सर्किटून आमी इन्वेस्ट करूं शकना। म्हणजे कशें आहा थंय आमी जेन्ना पावले तेन्ना ऑलरेडी तेंचो डोर ओपन आसलो आनी इतलो स्मोक आसलो की आमकां एंट्री करपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातालें प्रॉब्लम। मागीर आमचे कलीग जे आसतले ज्यांच्या परत आशिश जे स्टाफ आहा आमचे प्रवीण आमकां अशें सगळ्यांनी तरी स्टाफ हे करून आमी BSL इतले स्मोक आसलो की आमकां BSL यूज करचो पडलो आनी ते BSL यूज करून आमी भितर एंट्री मारली आनी जाता तितलो उजो कंट्रोल करपाचो प्रयत्न केलो। हेतून एक रूम काय कितके रूम तेतून एक रूम आसा आनी त्या रुमान आमकां अशें निदर्शनाक येलें की त्या रुमान तेंचो देवारोय आसलो, कितें देवघर आसलें। मे बी ते रिजन सांगूंक शकना कितें लागून शॉर्ट सर्कीट ते कितें आनी कितें केल्लें म्हणजे देवाक दिवो लायलो कितें, पूण आमकां थंय निदर्शनाक येलो की त्या रुमान देवारो आसलो। ॲक्च्युली तो फ्लॅट असतो तो मणेरकर म्हणून तांच्यांनी लास्ट 1-1.5 वर्सां भाड्यान दिल्लो संतोष सुतार म्हणून। ॲक्च्युली आमचो साळांतलोच पुनर्वसन लागलो तो भुरगो वेगळा हेतून आमच्या काम करतालो, विनसान काम करता तो आनी ताची मिसेस आनी तांची म्हाका दिसता भुरगीं आसात ती तांच्या मामागेर गेली। सो सकाळीं ती फ्लॅट बंद करून 7:30 गेल्लो पळय आनी मागीर एक 9:30 म्हणजे शेजारी आसा तेंचो ताका कळ्ळें की धुंवर येता म्हणून आनी मागीर ती सगळी लायट बी तेन्ना ती ऑफ केली। पुलिशे हाका फायराक इन्फॉर्म केलें, ताका इन्फॉर्म केलें, तो एक्चुली दार उगडलो आनी पयलें जाल्यार म्हणजे प्रायमा फेशिया हांवूय सांगूं शकना कितें कारण, पण तो सांगता तशें देवाक दिवो लावन बी गेल्लो आसतलो। तो म्हणटा देवाक दिवो नासलो चालू, अगरबत्ती आसली, कदाचित ते 3 बॅड आसले आनी तांचे वॉर्डरोबूय आसले, पूण ताचे वॉर्डरोब बॅड सगळें गेल्लो आसा त्या ताचे पयशे जळलेले आसा, तुमी पळयना आसतले। ताचे जे भांगार आसा ते लिटरली सगळे मॅड जाल्लेले आसा, खूब लुकसाण जाल्लें आसा। म्हणजे तो आतां फ्लॅट रावपाच्या हेच्या कारणान तर न्ही, फायर ऑफिसराक सांगलां की एस्टिमेट करा कितलो लॉस आसा ते, कारणय फायंड आवट करा सो दॅट आमकां कळपाकूय जाय बाबा ते कित्याक जालें आनी प्रिकॉशनरी मेजर्सूय घेवपाक शकता। हांव त्या फ्लॅटाचो फायर म्हणजे इन्शुरन्स केल्लो काय म्हाका म्हणजे अजून तितली खबर ना। म्हणजे ते सगळेच जाण आतां कशें आसा शॉक्ड आसात, म्हणजे वायट घटना जाल्या। सो त्यामुळे एकदा डिटेल करून मागीर ताका मागीर कितें लॉसीस कम्पॅन्सेट करून आमी कितें मदत करूं शकता सरकार लेवल ते डेफिनेटली हांव करपाचो प्रयत्न करता।